बजेट बजेट आहे एक लोकां खातीर लोकाभिमुख बजेट हाडचो असो भारतीय जनता पार्टीचो प्रयत्न आसा आणि हे सरकार जें आसा केंद्रातलें सरकार आनी स्टेटीतलें सरकार एक अनेक येवजणी घेवन लोकां खातीर येता आनी त्यो गरिबां कडेन सकयले स्तरा कडेन म्हणून सगळ्यां कडेन पावपाचो आसता ताजो तो प्रयत्न आसता आनी आयज पासून एक म्हाका बरें दिसता की सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराच्या 2002 पासून एक्चुअली त्या वेळा 2000 सालापासून ते दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेच्या पासून आतापर्यंत अनेक बऱ्यो येवजणी ज्यो सामान्य लोकांक तो स्तर वयर काडपाक लागून ज्यो केल्ल्यो आसात त्यो आतापर्यंत सकयल व्यवस्थितपणे परतून जाल्ल्यो आसा म्हणजे तातूंतल्यान आर्थीक खंय तरी कोणाक घर चलोवपाक तांच्या बेजीक निड्सा खातीर गरजेवंताक आदाराक मेळ्ळा. त्याच बरोबर बजेट हो आसा तोय बी गोंय राज्याक प्रगती कडेन व्हरपाचो आसा. मागीर पूल आसतले, कन्वेन्शन सेंटर्स आसतली, मागीर फ्लायओवर्स आसतले किंवा काही जिल्हे सरकाराचे प्रोजेक्ट आसतले अशे अनेक गजाली जातूंतल्यान स्कुलां, कॉलेजीस, हॉस्पिटल्स आनी कितें ताजेर आर्थीक तरतूद केल्ली आसता जी आमच्या येणाऱ्या भुरग्यां खातीर आनी तांच्या बरेपणा भविष्या खातीर. सर काल एक अपडेट मोठी आलं का ऑफिसाकडून त्यांनी माफी माग म्हटलं की मुक्त झाला सो तुम्ही माफी मागची म्हणता डिफेम इतलं केलं म्हणतात ते ती केस फुडले कोर्टांनी वता आणि ताजे नंतर योग्य तो ताजो निर्णय जावपाचो आसा म्हणटकीर ताजेर इतले तातूंत फुगडी फोडपाची कांयच गरज ना आनी अजुनूय तातूंत लिंक जें आसा पळय न्ही तें लिंक तुमकांय सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा कितें आसा तें सुद्दां. गोंयांत आयले आनी येदो व्हडलो सोऱ्याचो महापूर वेगळोच हो पयशांचो महापूर घातलो न्ही आनी इतलें सगळें केलें आनी ताजें हें आसा. सो अशें न्ही की एक सकले स्तराचे कोर्टान तुका भायर मारलो हाजो अर्थ असो आसना केन्नाच की वेल्या कोर्टांनी हें तुका अपील करपाक मेळना. सरकार अपील करतले ते करतले पळय तें आयलां न्ही सगळ्या न्यूजान आयलां तें हांव सांगता कारण तातूंतले इतले डिक्टेट म्हणजे केन्ना केन्ना कोणी म्हणटात की म्हाका कांय खबर ना म्हणून केन्ना केन्ना कितें उलोवपाक जाय आनी कितें उलोवपाक नाका तें खबर आसपाक जाय. लोक आंदोलन करतात निराबा हांगासर ते परमिशन बोर्ड लायला सरकार तातूंत योग्य भुमिका घेवपा सारकें सरकार घेतली कारण मुख्यमंत्री तांकां कोण शिष्टमंडळां वचून मेळटलें आनी तो सगळो कितें प्रोजेक्ट अभ्यास करता. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.